हेलो गोयकारा आणि आमगे फ्रेंड्स, आज हांवें दुकरा मास हाडला आणि दुकरा मासा आमी आज पिकल हो मोल कोरया. सो ते मोल कोरपा आमकां पयले मास आमी अशें बारीक कातोरया तेका आणि कुळी कोतरी तेका आमी उडदी पिठो आणि मीठ सॉल्ट लाया आणि मातशें वता दवरया तेका कित्याक ते उदो बी आहा ते मोरपाक. ओके बायलां बरो गोरो दोगां आमगेलो. सो हांव आतां कातोता आणि मीठ लाय आतां उडदी पिठ लायता आनी बायलां वता हातोता. हांव हेंचे आतां वता आजोला आनी अशें करून एक वर अशें करून दवरल्या पुरो मातशें सुकपाक. आतां फ्रायंग पॅनार तेल घायलां आनी हें आतां दुकरा मास डीप फ्राय करुया. थोडो तेल घालूं वचना का डीप फ्राय म्हळ्यार आतां चोय भाजोल तें मास डीप फ्राय जाला. आतां हांव आतां तें काडटां. ओके तेच तेला हांव आतां पियो फ्राय करया. आणि हांव तितू गार्लीक आणि जिंजर बारीक चॉप केला तो एक घाल. बरें मिक्स करया. आतां बरो भाज्या हांव आतां मसाल करपाक तांबडे सांग घाता. तशें कालापूर घाता, मीर घाता, तीख घाता, जीरे घाता वा किमीन जीर घाता, तितू मीठ घाता आनी तितू हांव साकोरूय घाता आनी हो आनी हांव आतां विनेगर घाता. व्हडी पीठ आहा तो मागीर मसाल्या मागीर हांव एड करतलो. आनी हांव आतां ग्रायंड करया मसालो. तो मसालो आटील पडे तो घाल. सगळो काड क्लास पंतलो आणि बरे भाजी मिक्स करूया. आणि आता तितू हे आता मास घालया आणि बरे मिक्स कर आणि एक तीन मिनट दवरया. सो हांव जाल मुगेलें आनी आतां मातशें थंडाय दवरया आनी मागीर थंड जाल म्हणटगीर आमी बोरण्यांक घालया. आतां थंड जालें हांव आतां बोटल्यांक घालता. आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी हे दुकरा मासाची मोल करून धुतली आनी हातली म्हूण चड करून आमकां पावसांत नुस्त्या मेळना. सो ही मोल आमी खावपाची पावसा तेंपार. सो चोयल म्हूण चड आनी चड देव बरो करूं.